भुरग्या भक्तीन सामल्या गायन करून येता विश्वास धरून येता बापा मुखार येता आत्म्या सोतान बापा बुजूक येता तुका आत्म्या सोतान बापा बुजूक येता तुका. देव बरो दीस तुमकां सगळ्यांक. देव करपा दिता. मोगाळ भाव म्हणून ह्या वेळार आमकां आमी देवाची आदीन करुया आनी मागुया एकामेका पासत. आदी करून जी आमची भाव भयणां कश्टा दुखान पिड्यान वळवळ्यांत आसात तांकां बरी सावध आनी भलायकी मागुया. फादर नेल्सनाची आंटी पासत अरुल मेरी, तशेंच आमचो एक कामगार राम सिंग, ताका देवान तांकां सगळ्यांक देवान पेकोनी फाव करची म्हूण. तशेंच मागुया जे आयज आपल्या काजराचो जल्माचो दीस संभ्रमतात, काजराची तयारी करतात, तांकां देवाचो आशिर्वाद आनी आदार उगडास करुया. रॉस्टन आनी मेरी आनी हेर आमच्या भाव भयणींचो जे आयज काजराचो साक्रामेंत जोडटात, देवान तांकां आपल्या कृपेन पवित्र आत्म्यान भरचें म्हूण मागुया. तशेंच मागुया शांती पासत आमच्या सरकारान आनी हेर देशाच्या सरकारांनी शांती पासत पावलां उचलूंक तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा आनी बळ मागुया. मागुया जांणी आपल्या पासत मागोवंक सांगलां आनी जांकां आमच्या मागण्यांची गरज आसा त्या सगळ्यांक आमी देवाचे आदीन करुया. आयज आमी मीस भेटयता कॅथरिना परेरा, हिच्या आत्म्या पासत ही जावन आसा आवय फादर प्लासिडो परेरा आमच्या याज्ञिकाची. देवान तिका सासणाचे सूख फाव करचें म्हूण मागता. घरच्या मेलेल्यांच्या आत्म्याक हे मीस भेटयता बावतीस लोबो आनी फॅमिली. मागुया सगळ्या आमच्या मेलेल्या भाव भयणींक देवान तांकां सासणाचे सूख फाव करचें म्हूण. तशेंच मोगाळ भाव भयणींनो, आयज मागुया सिस्टर बेलिंडा पासत. सिस्टर बेलिंडा आयज आपल्या जल्माचो दीस संभ्रमता. तिच्या सांगाता, तिच्या कुटुंबा सांगाता, सिस्टरान सांगाता आमी देवाक अर्गान दिन मास्ती दिवया तिच्या जिविताच्या देण्या पासत. मागुया देवान तिचेर भरपूर आशिर्वाद घालून पवित्र आत्म्यान भरून जेजूक सदांच ती परगटूंक, जेजूच्या उजवाड ती सदांच चलोवंक तिका कुडी आत्म्याची भलायकी आनी सावध आमी मागुया. तशेंच मागुया तिच्या माय पासत तिका सासणाचे सूख फावो जावन तिच्या मागण्यांनी मध्यस्थी बी देवान तिका सदांच आपल्या आशिर्वादान सांगातान भरचें. तशेंच तिच्या पांय पासत आनी घरच्या पासत आमी मागुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. शांती तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. मोगाळ भाव भयणींनो, आयज पवित्र सभा भाग्यवान मार्कू शुभ वर्तमानकार हाची परोख संभ्रमता. जेजून आपल्या धर्मदूतांक हो आदेश दिलो, वचात आनी आख्या संवसारांक शुभ वर्तमान परगट करा. ही जेजूची आज्ञा धर्मदूतांनी पाळी, तशीच ताच्या पाटलाक धरांनी. आनी भाग्यवान मार्कू जावन आसलो एक जेजूचो शिस जो सुरवातीत तांच्या सांगाता आसा. आदी करून पेद्रू सांगाता. पेद्रू ताका आपलो पूत म्हणून उलो करता. खेरीत तो पावलू आनी बार्नाबास हांच्या सांगाता आसा. आयच्या पयले वाचून आमी आयकतले. तो एंटिओकेक वयता आनी थंय तांच्या सांगाता मिशनरी कार्य चालू दवरता. म्हळ्यार बरी खबर परगटूंक आनी जे कितें गरजेचें आसा तांच्या आदाराक तो पावता. तो अलेक्झांड्रिया हांगा जायती वर्सां वावर करता आनी थंयच आपले जिवीत तो मातेर जाता. जेजू पासत आपले रगत वारयता. ताचे विशीं आमकां जायते शुभ वर्तमानान किंवा धर्मदूतांच्या इतिहासान ताचे विशीं वाचूंक मेळटा. शुभ वर्तमानांत ना, पूण धर्मदूतांच्या इतिहासांत. ताची आवय मारिया, जेरुजलाची मारिया, तिच्या घरांत जेजू आनी जेजूचे शिस देखून तेंच्या घराचो वापर करतालो, तांचो आदार तांकां फावो जातालो. मग भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू ह्या आपल्या धर्मदूतांक
ही आज्ञा दिता न्हू फकत ही धर्मदुतांक पूण आमकां जण एकल्याक, कित्याक आमच्या पवित्र स्नाना वरवीं आमी जेजूचे पाटलागदार जाल्ले आसा. आमी देवाची भुरगीं आनी देवाची भुरगीं ह्या नात्याक आमकां जण एकल्याक तीच आज्ञा आमकांय लागू जाता. आख्या संवसाराक बरी खबर परगटूंक, सर्गीचे राज परगटूंक, सर्गीचे राज घडोवप. आनी हे कशें मार्कून कशें केलें? मार्कून आपल्या जिविता वरवीं, आपल्या करण्यां वरवीं आनी आपल्या उतरां वरवीं जे शुभ वर्तमान ताणें बरोवन दवरलां, जे कितें ताणें भगवान पेद्रू वरवीं आनी पावलू वरवीं जेजू विशीं ताणें अणभवलें तें बरोवन दवरलां. अखेरीत आपल्या जिविता वरवीं ताणें दाखयलें. न्हू फकत ताणें जेजूक उतरांनी परगटलो, पूण एक जिवी साक्ष कशी तो जालो. आनी म्हणून आयच्या वाचपान जेन्ना आमी आयकता पेद्रू म्हणटा आमी भिवंक नाका, कित्याक देव आमच्या सांगाता आसा, ताची कृपा आमच्या सांगाता आसा, ताचें बळ आनी ताचो आदार आमच्या सांगाता आसा. आनी म्हणून आमी जिवे साक्षी कशे आमच्या कुटुंबान, आमच्या शेजाऱ्यांक, आमच्या समाजान आमी जंय वावरता थंय आमी जावंक जाय. जायते फावटी आमकां तें भोव अवघड जाता. आमी मागणे करता, तेच करता, रजार करता, मिसात वांटो घेता, पूण जेन्ना आमी एकामेकाक सांगता, आमी जेन्ना कुटुंबान जावं समाजान आमी वागता, आमकां भोव अवघड लागता. आमचें जिवीत दुसरे तरेचें. पूण आयज आमकां जेजू आपयता आपले पाटलागदार कशे आमी आमच्या जिविता, उतरां आनी करण्यां वरवीं दाखोवंक. तरी आमी सांत वांटो घेतना मागोया ह्या देण्या पासत. हे पवित्र गूड फावो परिवार संभ्रमूक आमची पातकां वळखून घेवया आनी म्हणुया, हांव पातकी सोडवेता देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सारून सांगता, मनान चिंतून तणाव सारून, वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बरो अपराध. ह्या पासत भाग्यान सदांच सांगवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात आनी प्रार्थना मागता. स्वर पदवेदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर. सोमिया काकूत कर. महिमा देवाक स्वर्गी आनी शांती बऱ्या मनाच्या मनशा संवसारी, सर्वेस्वरा देवा सर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देव बापाक आमी तुका वाखाणटा, आमी तुजी स्तुती करता, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका महिमा दिता. तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका दिनवासता. सोमिया एकल्या सण एकवटा जेजू क्रिस्ता, सोमिया देवा देवाचे शेळी बापाच्या पुता, तू संवसाराचे पाप काडताय आमची काकूत कर. तू संवसाराचे पाप काडताय आमचे मागणे आयकून घे. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमची काकूत कर. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं सोमी, एकलोच तूं बोवाळतो. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्वरा देवा, भाग्यवान मार्कू शुभ वर्तमानकाराक तुवें बरी खबर परगटची कृपा दिली. ताचे शिकवण्याचो फायदो काडून जेजू क्रिस्ताचो विस्वासपणी पाटलाव करूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. भाग्यवंत पेद्रूचे पयले चिठ्ठेले वाच. फिरतीच्यानो खालतील कायेन एकमेकाची चाकरी करात, कित्याक देव गर्विश्ठांक जळटा आनी खालत्याक आपले भलेपण दाखयता. देखून देवाचे बळिश्ट
खालती जायात आणि तो तुमका पावत त्या वेळार वयर काडटालो. सगळे तुमचे हसके हुसके त्याचेर घालात, कित्याक तो तुमचो सांबाळ करता. अल्प भोजनी जायात आणि जागृत रावात. देवचार तुमचो दुस्मान गरज घालतल्या शिवा सारको आपणाक कोणीय गिरसावंक मेळत गाय म्हण पळयवन तुमचे भोगतनी फिरता. भावार्था तीन रावन त्याचेर आडबळ करात आणि संवसारात शिपडलेल्या तुमच्या भावा भयणीक तेच भोगचे पडता म्हण उडास धरात. मास्तो वगत कस दग्ध सुचलेल्या उपरांत ज्याने तुमका जेजू क्रिस्तार सवे शासनाच्या भावाक आपयल्यात, तो सगळे कृपेचो देव तुमका नव्यान समाधान करतलो आणि तुमका थीर आणि घट धरून सांबाळतलो. त्याका महिमा आणि पदवी शासनाच्या शासना. आमेन. शिलवान विश्वासी भाव म्हण ओळखता. त्याचे लागी दिवन ही थोडी उतरां तुमका बरोवन धाडटा. तुमका धीर दिवंक आणि हेच खरे देवाचे देणे म्हण गवाय दिवन ते घट धरून रावात. तुमचे भाशेन विचून काडलेली बाबलोनियत आसा ती पवित्र सभा तुमका नमन करता. तसोच मार्कू म्हजो पूत प्रितिमोगाचो ओमो दिवन एकमेकाक पाचारात. जेजू क्रिस्ता सवे आसलेल्या तुम्हा समेस्ताक शांती. आमेन. सुरेशपराचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. तुमचो मोग सुरेशपरा सदांकाल वाखाणतल्या. तुमचो मोग तुजो मोग सुरेशपरा सदांकाल वाखाणतलो. पिडकेचे पिडकेन तुवें विश्वासपीन परगडतलो. तुजो मोग शासनात तकता तसो थी केलाय म्हण हांव जाणा. जसो सर्ग तशें तुजे विश्वासीपण तुवें थंड अखंड करून दवरलाय. जबाब. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाळ वाखाणतल्या. मळक तुज्या आचार्याचो कीर्तन करता. सुरेशपरा भक्ताची सभा तुजे विश्वासपण वाखाणता. कृपा वयर सुरेशपरा सारको कोण आसत. देवाच्या पुतांमध्ये त्याच्या सारको कोण. जबाब. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाळ वाखाणतल्या. तुझे नाव घेवन मुरगडता ती प्रजा भागी. तुझ्या मुखामळात उजवाडात ती चलतली. सुरेशपरा दीस भर तुझ्या नांवाचेर आसतलो त्याचे संतोष. तुझ्या प्रामाणिकपणात आसतले त्यांचे सुख. जबाब. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाळ वाखाणतल्या. उद्गार. बेस्पराक जय जय सर्वेस्पराक जय जय. आम्ही परगडता तो खुर्साल खळेतलो क्रिस्त, तो देवाची शक्ती आणि देवाची जाणीव आहे. सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्व तुमचे सोबे आसूं. मार्कू प्रमाणे शुभ वर्तमान. अध्याय 16 वळी 15 ते 20. इकरांक दिश्टी पडोवन जेजून म्हणलें, आख्या संवसाराक वचात आनी सगळे रचनेक शुभ वर्तमान परगटात. जो सतमानीत आनी पवित्र स्नान घेत तो सोडवंत जोडतलो, पूण जो सतमानी ना जायत तो खास्तेचें फर्मान घेतलो. सतमानतल्या बरोबर ह्यो खुणो आसतल्यो. म्हज्या नांवान ती देवचार काडटली, आटोळ्यो भासो उलयतली, सरप धरतली आनी जीव काडपाचें कितेंय ती पियेतत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेवंतांचेर हात दवरून ती तांकां बरी करतली. आनी सोम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन संपयतच वयर सर्गार
ताका वेलो आनी थंय देवाच्या उजव्याक तो बसला. तांणी वचून सगळे कडेन शुभवर्तमान परगटले. सोमी तांच्या सांगाता वावरतालो आनी बराबर जातल्या विजबिता उदेशी तांचे उतर रायतलो. सोम्याचे शुभवर्तमान. म्हाका तुका क्रिस्ता. म्हज्या भावभयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या सभेच्या दवान सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा, तुवें महिमवंत केल्ल्या भाग्यवंत मार्कोक मान घेवन आनी तुका हे दिनवासनेचें बलिदान भेटयता आनी तुजे पवित्र सभेंत शुभवर्तमानाची परगटणी थांबोवन आसतना चालू उरो म्हूण आमी खालतेपणी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोब्या आसूं. तुमची काळजां उबारात. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. सर्वेस्परा, पवित्र बापा, स्वर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वकाली आनी सर्वथाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रतायेची खुना जावं आनी ह्या संवसारांत सदां उरच्या आनी सर्गीची शिकवण सगळ्या मनशांक परगट करच्याक तुवें ती धर्मदुतांचे बुनयादीर थीर आनी घट बांदून दवरलय. देखून आतां आनी सदांकाळ सर्व देवदूतांच्या दरबारात सांगाती भक्तीपणान आनी व्हडल्या ताळ्यान आमी तुजें किर्तन गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर सर्गांत सार बरलाय तुज्या वैभवान. ओजाना सर्गी सर्वेस्पराचे नावी येता तो सुभागी. ओजाना सर्गी. सर्वेस्परा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची चर. देखून दवा परी तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोसूंक आपकुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या आशिसांक दिलो म्हणून. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उरची. तेच परी जेवण जातोच ताणें खास घेतली. तुका दिनवासून ती आपल्या आशिसांक दिली म्हणून. तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियात. ही म्हज्या रगताची खास. नव्या आनी सासणी कराराचे हे रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी साबारा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थाचो पुट सोमया तुझे मरण आमी संभ्रमता आणि तू परत येवसर तुझे पुनर्जीवन पण परगडता. देखून सर्वेस्परा सोमया जेजूच्या मरणाच्या आणि पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कास भेटयता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रगतांत वांटो घेतलेले आमकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी खालतेकायेन मागता. सर्वेस्परा की पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लिओ आमच्या भाग्यवान बापा आनी डेरीक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारनी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रतिमोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या भरवशान अंतरेगून गेल्ल्या त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणींचो उगडास कर. आनी तुजे काकुतीन अंतरलेल्या सोमेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची काकूत कर म्हणून आमी मागता. अशें भाग्यवंत आमकां मरे देवाचे मायेन सांगाती भाग्यवंत सुजैतीचो पोती भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर्वकाली तुका मानवल्यात त्या सगळ्या संता भक्ता बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे थाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सोर पदवेदार बापा सर्व मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासना. आमेन. देवाच्या उतराची शिकवण घेऊन आणि आमच्या सोडंदराची आज्ञा मनात धरून ताने शिकलेले प्रार्थना धीर घेऊन म्हणूया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जा. तुझे राज यो. तुझी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपाटो ग्रायस आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यान बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेत पडदो नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितात सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताच्या इन्यान भरवशान अंतरुकलेल्या आमकां तुजे उदार काकृतीन सरपातकांतली सुटय आनी सराकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडबी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजे येताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सोम्याची शांती सदा काळ तुमचे सोबे आसूं. आमी एकमेकाक जेजूची शांती दिवया. करतले आमची काकूत कर. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जिवनाक आपयल्या ती सगळी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या घरा यो म्हाका फावो ना पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. Cristaci cur. Cristaci cur. Cristaci cur. Cristaci cur. Cristaci cur. Cristaci cur. Cristaci cur.
प्रार्थूया. स्वर पदवेदारा देवा, तुझे पवित्र वेदी थावन आम्ही घेतला ते जेवण आमकां पवित्र करू आणि भाग्यवान मार्गून परगटलेल्या शुभ वर्तमानाच्या भावार्थान आमकां घट कर म्हणून आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमच्या सगळ्या आणि स्वर पदवेदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. वचून येयात, क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेन तुमकां धाडटा.